माझे नाव उदय हिरवे। हा म्हापसा आल्दोना बस स्टॉप बँक ऑफ गोवा त्याच्या फाटल्यान आसा, फिश मार्केटाच्या ऑपोजीट आमची सायबीण माय आसा हांगासर। तेन्ना टॅक्सी स्टँडारूय म्हापसा पे पार्कींग आसा, म्हापसा बस स्टँडारूय पे पार्कींग आसा, म्हापशा बाजारूय पे पार्कींग आसा। तेन्ना हांगासरूय म्हाका दिसता बार्देस बाजारा ऑपोजीट ती पे पार्कींग केल्ल्यार बरी, कित्याक की हांगासर पार्कींग करतात लोक गाडयो खंयच्या खंय करतात, आनी मेन म्हटल्यार बेवार्शी कशें पार्कींग करतात आनी वयतात। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे हांगासर चार हॉटेल आयल्यात, ते म्हाका दिसता तेंच्यांनी एक उल्हास वायन स्टोर म्हणून आसा एक, आनी दोन तीन शॉपांनी मेळून तेंच्यांनी तें घातलां आनी खरेंच बरें केलां। कित्याक भायर लोक गाडयो लायताले अशे आनी भितर लोकांक येवंक मेळनासले, ते आतां तेंच्यांनी खुटे घातल्या नंतर लोकांनी पार्कींग खरीच वेवस्थीत बरी केल्ली आसा। आनी दुसरी गोश्ट परत हांव एकदां रिपीट करतां की खरेंच हें जाता तितले बेगिना आमच्या मुन्सिपाल्टीन जाता इतले पे पार्कींग करचें। आनी दुसरी गोश्ट एक हांव उलोवंक सोदतां की हांगासर हांवें पळयलां, हांव सोदचो जाता हांगासर बाजारांत नुस्तें व्हरपाक म्हणा भाजी व्हरपाक, हांगासर म्हाका दिसता पासय आसा पळय, ती पासय म्हाका दिसता शॉपकारांक दिल्या काय लोकांक चलपाक दिली म्हाका कळना। जेन्ना हें सामान आसा पळय तेन्ना तें मुन्सिपाल्टीन पळोवपाचें, मुन्सिपाल्टी खंय आसा तें म्हाका कळना, तें मुन्सिपाल्टीन जाता तितलो लक्ष दिवचो हेचेर। लोकांक हांगा चलपाक मेळना तरी पण ते फुटपाथीचें तेंच्यांनी सामान दवरलें आसा, तें जाता तें इन्स्पेक्टर कोण आसा मुन्सिपाल्टीचो तेंच्यांनी ताबडतोब पळोवपाचें आनी तेंकां फायन तरी घालपाची। हांगा लोकांक पार्किंग जागा ना, तेंच्यांनी कचरो करून दवरलेलो आसा, हांगासर गार्बेज केल्लेली आसा, भायर हांगा गार्बेज केल्लेली आसा। तेन्नाय जाता तितले मुन्सिपाल्टीन म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन हांव विनंती करतां सीओ कडेन, तेन्ना बेगीन जाता तितलें लक्ष दिवचें हांगासर। खरेंच बरोबर म्हाका हें दिसना, आमचे गोंयकार भाव तरी हांगा पळयत हांव तेंचें सामान काय भायर म्हाका दिसना, पण भायले कोण तरी आसात भाड्याक घेता दिसता म्हाका दिसता शॉपा हेंच्यांनी, जाता तेंच्यांनी फास्ट एक्शन घेवची। फाटल्या दिसांनी असोच आमी व्हिडियो केल्लो हांगासर अशें सामान भायर दवरतात हे, तेन्ना मुन्सिपाल्टीन कांय एक्शन घेवंक ना, तेन्ना आतां जाता इतली बेगीन एक्शन घेवची म्हणटा। आतां आमी उलयल्ले पार्किंगे बद्दल, जर ती बेशिस्त ती स्कूटर लायिल्ली आसा डिवो, आतां तेणी जर हांगा अशी लायली जाल्यार दुसरो तेका लावतलो। आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे कितें आसा, तेणी लायली काय तेज्या फुडल्यान कोण एक जाणटो आसा तो आपलो गाडी कशी काडटलो, तेन्ना हे आमच्या पुलिसांनी हेजेरूय जाता इतले विचार करचे आनी गाडी ताबडतोब उखलपाची हांगासरली आनी ताका फायन घालपाची। हांगासर आतां गाडी लायिल्ली आहा पार्कींग, आतां एक दोन तीन हे पार्कींग आसा, आतां थंय लायना फुडें तो आनीक थंयसर बेवारशी पार्कींग लायता, आनी आतां आयतार म्हणून ते आतां तितलें व्हडलेशें कांय ना, नाजाल्यार फाल्यां लोकांनी कितें करपाचें कश्यो काडपाचें गाडयो म्हाका कांय समजना हे लोकांचे। आं इतली अशी जागा आसा घालपाक हांगासर, कांय बरी जागा आसा घालपाक, घाला दोन तेंचो फाटल्यान लायली थंयसर आनी कोण लायतलो।